आनी मकर संक्रांतीची परबी आयज आमी जे कारणान हांव जमलेले आसा ते म्हणल्यार सामकें गोंय अख्खें गोंय आतुरतेन वाट पळयता कित्याक जी एकूच रिजनल पार्टी आसा गोंयांत ती 40 कडेन कंटेस्ट करता आनी जेजो इतके हितूनच्यान इतके त्रास करून आयज आमी वयर सरलेले आसा आयज आमी डिक्लेअर करपाक येयले हांगा की मनोज परब खंय रावतलो आमी जेन्ना सगळे कडेन स्क्रुटिनी केली आमच्यो वेगवेगळ्यो मिटिंग्स जाल्यो सगळ्याक तेन्ना आमी पळयलें की मनोजाक सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीच्यान हांगा राव थंय राव तूं हांगाच रावंक जाय नाल्यार आमी आरजी कडल्यान पयस वयतले अशें खुबशे असो प्रेशर घालून आमच्या भुरग्यांनी खूब असो त्रास केला आमकां की मनोजान आपले कॉन्स्टिट्युएन्सीन रावपाक जाय म्हणून आनी तितूनच्यान आमी सगळे कडेन मिटिंग्स घेतल्यो शॉर्ट मिटिंग्स घेतल्यो तेका लागून इतको डिले जालो एक वेळ पूण हितूनच्यान आमी आयज फुडें वयतना सांगपाक सोदता की तुमकां की मनोज परब एलायस तुकाराम परब तेका आमी डिक्लेअर करता जे जाग्यार तेजो मदरलँड आसा ते जाग्यार तेणें आपलें ल्हानपण घातलां आनी जो भुरग्यांचो मिटिंग्स जाल्यो सगळे कडेन तेन्ना तेका आमी आतां डिसायड करता की मनोज परब थिवीम कॉन्स्टिट्युएन्सीच्यान कंटेस्ट करता सगळे गोंयकारांक येवकार ज्या दिसाची गोंयकार वाट पळयताले इतली वर्सां जालीं ऑलमोस्ट 5 वर्सां जालीं आमी गोंयच्या दर वाठारांत पावले गांवांनी पावले गांवांचे विशय जाणून घेतले आनी आमचो फुडाकार मनोज परबान सदांच घेतलेलो आसा प्रत्येक गोंयच्या गांवांनी पावलेलो आसा आनी जशें विशेशान सांगलें आमकां प्रत्येक गांवचे जावं आमची खंयची कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे जे भुरगे आसा ते सदांच म्हणटाले की मनोज परब ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन रावचो आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन रावचो आनी हो नॉर्थ सावथ सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आयज मनोज परबाक डिमांड दिल्लो आसा खंयूय राव तूं बट मनोज परब आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाय म्हणून ह्या हितून आमी जेन्ना ग्रावंड लेवलाचेर वावुरले आमी गांवांत जे विशय घेतले त्या विशयांनी आयज गांवचो भुरगो गोंयचो भुरगो म्हणून मनोज परबाक वळखता आयज तुमी पळयता आसतले गोंयांत कितलेशे माजलेले नेता जाल्ले आसा ते आयज गोंयकारांक काबार करपाक उठलेले आसा आमच्या जाग्यांचेर वायट दृश्टी दवरलेली आसा आनी ते वायट दृश्टीन तांकां इतलें दिसता की तांकां कोणूच हरोवपाक शकना आयज गोंयकारांक गुलामगिरीन घातलेले आसा ह्या जे दृश्ट जे हेंची तकली आसा ते तकलेन गोंयकारांक गुलामगिरीन घातलेले आसा आनी अशें जेन्ना आमचो मुवमेंट वाडत गेलो जो रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो हो क्रांतीचो जो मुवमेंट आसा तो वाडत गेलो वाडटा त्या हितून आमकां खुबशे नेतांनी आमकां चॅलेंज केली तसोच एक जो नेता आसा जो तेका तकलेर मोद मारलेलो आसा तो एवरी टायम लोकांक केअर करिना आपूण राजा म्हणटा आपूण म्हणटा की आपूण सांगता तें खरें आनी अशें आयज आख्ख्या गोंयच्या दर वाठारांत तुमी केन्नाय गेलो जाल्यार तेजो राग सगळ्यांक दिसता त्या मनशाक लागून आयज कितलेशे जाण कोविडाच्या टायमार तेणें सारकी सिच्युएशन हँडल करूंक ना त्या मनशाक लागून आयज गोंयची वाट लागलेली आसा गोंयच्या भुरग्यांची वाट लागलेली आसा गोंयकार कितलेशे मेल्ले आसा सो तुमकां एक सांगूंक सोदता जो मनीस जेणेन आमकां जेन्ना आमचो रेव्होल्युशन एक वाडटा हेजेर गेल्लो व्हडल्या प्लॅटफॉर्माचेर पावल्लो तेन्ना ताणें आमकां चॅलेंज केली रेव्होल्युशनरी गोवन्साक चॅलेंज केली की आपणाक कोणाकूय आनी हेज्या पयलूय ताणें खूब जाणांक चॅलेंज केल्ल्यो आसा की आपणाक व्हरून दाखया म्हणून आमी एक व्हिडिओ तुमकां प्ले करून दाखोवंक सोदता की तेणें कितले टायम चॅलेंज केले आनी कितें सांगूंक सोदतालो तो मुद्दम तुमी आयकूंक शकता सो हो नेतो जावन आसा विश्वजीत राणे जो स्वताक म्हणटा की आपणा विरुद्ध कोणूय रावा आपूण निवडून येता म्हणून रेव्होल्युशनरी गोवन्स बिलीव करता की आमी चॅलेंज करूंक शकता आनी ही चॅलेंज आमी एक्सेप्ट करता जी विश्वजीत राण्यान आमकां रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्या भुरग्यांक 18-21 वर्साचे भुरगे आसा त्या भुरग्यांक तुमी चॅलेंज केल्ली की कोणूच आपणाक व्हरूंक शकना
आयज ताका तो मोद मारलेलो आसा आनी त्या दृश्टीन रेव्होल्युशनरी गोवन पक्ष आयज मनोज परब हेच तुकाराम परब हो दुसरी जी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा ती वापय मतदारसंघाच्यान कॉन्टेस्ट करतलो. ही इतल्याकूच लागून आमी डिसायड केल्लें आसा तें म्हणजे आयज ह्या नेत्यांक गोंयकारांचो जो मोग आसा तो मोग ना. आयज तो कामाक बसून लायता तांकां बसून तो दादागिरी सांगता म्हटल्यार ते कोण आपणाच्या पांया कडेन येवपाचो. हें चेंज करपाक जाय. हें जे सिच्युएशन आसा ही पॉलिटिक्स आसा हो चेंज करपाक जाय. हेका लागून मनोज परब वापय कॉन्स्टिट्युएन्सीन दुसरे जे मतदारसंघ आसा तितून रावतलो. दुसरें म्हणजे गोंयकारांचो एक उलो आसलो. गोंयकार म्हणटात की तुमचो सीएम कॅन्डिडेट कोण आनी सगळे हातूंतल्यान वाट पळयताली की रेव्होल्युशनरी गोवन पक्ष जो रिजनल पक्ष आसा गोंयचो रिजनल पक्ष जो इतल्या मोठ्या प्रमाणात आयज नॅशनल लेवलाचेर नॅशनल मिडिया पासून आमकां कव्हर करता. नॅशनल मिडियान पासून रेव्होल्युशनरी गोवन्स पावल्ली आसा. इंटरनॅशनल लेवलाचेर रेव्होल्युशनरी गोवन्स पावल्ली आसा. सो तुमचो जो प्रमुख सीएम कॅन्डिडेट गोंयचो ज्या 2022 जे इलेक्शन आसा हो आयज आमी डिक्लेअर करता की मनोज एस तुकाराम परब हो आमचो 2022 सीएम कॅन्डिडेट आसतलो. तुमकां सगळ्यांक म्हाका दिसता की गोंयकार सगळे आयज एक जातले. हे आमचे जे डिसिजन आसा ह्या डिसिजनात भागीदार जातले की गोंयाक लागून हो पक्ष घडयल्लो. गोंयचे जे ग्रासरूट इश्यूज आसा ते घेवन आमी हो पक्ष घडयल्लो आनी गोंयकारांचो डिमांड आसलो की तुमी पक्ष घडोवन फुडें वचा, गोंयकारांचो हक राखा आनी गोंयकारांक फुडाकार दिया म्हणून. आनी हो ध्येय घेवन आमी फुडें वयतले. हेज्या फुडेंय आमकां कितलेशे प्रॉब्लेम्स येत मात आमी सगळे ठाणपणेन फुडें रावतले आनी सदांच गोंयकारां वांगडा रावतले. देव बरें करूं. पयले सोदेर हांव सगळे मिडियाक थँक्यू म्हणपाक सोदता की तुमी सदांच आमच्या वांगडा रावले, आमकां तुमी कवर केले, आमचे स्टोरीज कवर केले आनी आमचो जो मुवमेंट आसा जे रेव्होल्युशन आसा ते घराघरान गांवां गोंयकारां कडेन तुमी पावयले. दुसरे सोदेर आमचे जे गोंयकार आसा ज्या गोंयकारांनी आमचेर विश्वास दवरलो, म्हाजेर विश्वास दवरलो, ह्या पोगो फॅमिलीचे आरजी फॅमिलीचे भागीदार जाले, ह्या चळवळीत पार्टिसिपेट जाले आनी ही चळवळ ही क्रांती आनी हो उजो एक नेक्स्ट लेवलाचेर येलो. जो उजो जी चळवळ कितलीशी वर्सां गोंयकारांनी पळोवंक नासले, नव्या पिडयेंत पळोवंक नासले, ती चळवळ आयज खंय तरी गोंयांत घडटा आनी ती घडोवपाक आनी ती फुडें व्हरपाक भरपूरशा भुरग्यांचो ह्या आमच्या गोंयकारांचो हात आसा. आयज जेन्ना म्हाजें सीट डिक्लेअर करपाचें आसलें तेन्ना जशें विरेशान आनी विश्वेशान सांगलें भरपूर कॉन्स्टिट्युएन्सीच्यान डिमांड आसलो की तेंच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन रावचो म्हणून. सो फायनली भुरग्यां वांगडा मिटिंग्स घेवन सिरीज ऑफ मिटिंग्स घेवन आमी ह्या डिसिजनार पावले की हांव 2 मतदारसंघांत कंटेस्ट करतलो. पयलें म्हटल्यार थिवी आनी दुसरो म्हटल्यार वाळपय मतदारसंघ. पयली थिवी कित्याक? एक म्हटल्यार थिवी हो म्हाजो मतदारसंघ, म्हाजें घर पिर्णा, सो म्हाजें वोटींग थंय आसा. एक रिजन जालें, पूण मेन रिजन म्हटल्यार आयज जी बीजेपी गोंयची वाट लायता, गोंयचो सत्यानाश करता, गोंयकारांक आनी गोंयांक काबार करता, ते बीजेपीचे 2 हेड सतीश धोंड आनी सदानंद तानावडे हे दोगूय म्हाज्या गांवचे आनी थिवी ह्या मतदारसंघाचे आसा. सो पयली म्हाजी जी चॅलेंज आसा ही दोगांकूय आसा की तेंच्यांनी आपलो मतदारसंघ वाचोवन दाखोवपाचो. कितली तुमी शक्ती लाया सतीश धोंडाक आनी सदानंद तानावडे
ह्या दोगांकूय आमी चॅलेंज करता की तेंच्यांनी आपलो मतदारसंघ बीजेपी जी येदी व्हडली पावरफुल म्हणटा तुमी गोंयान आनी नॅशनल लेवलाचेर, जाल्यार तुमी तुमचो मतदारसंघ वांटून दाखोवपाचो. आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स आमी तुमकां ह्या इलेक्शनाक डिफीट करून दाखयतले. आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स तुमकां जो मत मारला, जी सत्ता तुमच्या तकलेर चडला, ती तकलेर चडलेली सत्ता देंवोवपाचें काम रेव्होल्युशनरी गोवन्स करतले. दुसरो वाळपय मतदारसंघ. जेन्ना आमी वाळपय मतदारसंघान भोंवता, जेन्ना 70 भोंवता, तेन्ना आमी पळयता त्या लोकांक कशें आजून मेरेन गुलामगिरीन दवरला. 50 वर्सां जाली हे राणे फॅमिली राजकारणान आसा. चीफ मिनिस्टर आहलो, रेव्हेन्यू मिनिस्टर आहलो प्रताप सिंग राणे, पूण तरी पूण तेणे 70च्या लोकांचे जो जमनीचो प्रश्न आसलो, मालकी हक्क आसलो, तो आजून मेरेन तांकां दिल्लो ना. विश्वजीत राणे आता कितली वर्सां एमएलए आसा, मिनिस्टर आसा, रुलिंग गव्हर्नमेंटान आसा, जाल्यार तेणी केन्ना विधानसभेन लोकांच्या जमिनीचो प्रश्न विधानसभेन मांडूंक ना, केन्ना एक बिल तांकां लागून तयार करूंक ना, एक अमेंडमेंट हाडूंक ना तेंचो जमनी तेंच्या नांवार करपाक. आज थंय ते लोक रडटात, एक जमनी नांवार ना, काजू करता तांकां सबसिडी मेळना, लोक भाटार वयता तांकां सबसिडी मेळना, कृषी कार्ड जायना. हे सगळे प्रॉब्लेम आज थंय लोकांक आसा. आज 70 जेन्ना आमी इंटेरियर भोंवता तेन्ना रस्तो सारको ना, लोकांक उदक ना, लायट ना, नेटवर्क ना, हेल्थ केअर फॅसिलिटी ना. 70चो विकास न्हू, 70चो विनाश केला. जो मनीस आपल्या रक्तांत 70 आसा म्हणून सांगतालो, तो 70च्या लोकांकडे कसो उद्धटपणे वागता, कसो तो दादागिरी करता. हे ऑडिओ क्लिप्स जग जाहीर आसा, हे ऑडिओ क्लिप्स आउट जाल्ले आसा. आपल्या ऑफिसान आफोवन लोकांक कशे गुलाम असलेल्याची जाणीव करून दिता. आनी आपूण एक राजा आसा 70चो, आनी आपूण केन्नाच पडचो ना आनी आपणाक कोण उडोवपाक शकना, हो ताचो समज आसा. आनी तेणी जेन्ना IIT चळवळ आमची चलताली, मेळावलीची चळवळ चलताली, तेन्ना तेणी आमकां चॅलेंज केल्ले, उजो गेलो तेल लायत म्हटलेले, आनी आपल्या विरुद्ध रेव्होल्युशनरी गोवन्सान पिशे आमी म्हणून, हय पिशेच आमी. आमकां तेणी सांगलेले की तुमी आपल्या विरुद्ध इलेक्शन लढून दाखया, आपल्या विरुद्ध इलेक्शन कंटेस्ट करून दाखया म्हणून. आमी विश्वजीत राणेक सांगपाक सोदता, हांवें ती चॅलेंज एक्सेप्ट केल्ली आसा. तूं आतां तुजो वाळपय मतदारसंघ सोडून पळोवन पर्या वचो नाका. तुज्या कडेन जर आयज कापास्ताद आसा, तुजे राणे फॅमिलीची जर तूं दादागिरी तुका फुडें व्हरपाक जाय आनी तुका दिसता तूं राजा म्हणून थंयचो, जाल्यार हांव विश्वजीत राणे तुका चॅलेंज करता की तूं म्हाज्या अगेन्स्ट वाळपय मतदारसंघान राव. बायलेक धाडू नाका, पर्या पळो नाका, बापायच्या जाग्यार. हिम्मत आसा हे 18-20 वर्साचे जे भुरगे आसा तांकां फेस कर. हो जो उजो तेल लायत गेलो तो तुका तेल कसो लायतलो हे आमी ह्या इलेक्शनाक तुका दाखयतले. एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स आमी हे इलेक्शन जिखपाक, आमचो सरकार घडोवपाक आमी फुल्ली रेडी आसा. आमची जी यंत्रणा आसा, जे ऑर्गनायझेशन आसा, जी वर्किंग स्टायल आसा, ती ट्रेडिशनल ना. दॅट डजंट मीन की आमी इलेक्शन जिखचे ना. आमच्या कडेन व्हडलो फंड ना, आमच्या कडेन पयशे ना, पूण आमच्या कडेन जो मॅन पॉवर आसा, आमच्या कडेन जी जिद्द आसा, आमच्या कडेन जी हॉनेस्टी आसा, आनी लोकांचो जो मोग आसा, ब्लेसिंग्स आसा, हे सगळे गजाली आमकां इलेक्शन जिखयतले. सो हाचे जे 2 सिटां कंटेस्ट करपाचो जो मोटीव आसा तेच्या फाटल्यान 2 रिजनां तुमकां सांगला. पयल्या मतदारसंघान हांव बीजेपीचे जे टॉप लिडर्स आसा, सदानंद शेट तानावडे आनी सतीश धोड जे पार्टी चलयता, तेंचो मतदारसंघ आसा, तेंच्यांनी आपलो मतदारसंघ वांटून दाखोवपाचो. आनी दुसरो विश्वजीत राणे, जेणे आमकां चॅलेंज केल्ली आनी 70च्या लोकांक गुलामगिरी मुक्त करतले वचन आमी दिल्ले, ते वचन आमी पाळटले. क्वेश्चन? We have seen that a constituency file. Why 2 constituencies? 2 कॉन्स्टिट्युएन्सी इतल्याक लागून की आमकां ह्या बीजेपीची जी सत्ता आसा ती खंय तरी हालोवपाक जाय. आनी भुरग्यांचे आमचे मिटिंग्स जाल्या उपरांत इतलो डिमांड जालो, इतलो प्रेशर येयलो की आमकां ते ना म्हणपाक जावंक ना. आनी सगळे भुरगे एकूच डिमांड करपाक लागले. तरी आनीकूय 2 कॉन्स्टिट्युएन्सी आहले ज्या जाग्यार म्हाका पुश करताले, पूण फायनली
ते करून आमकां 2 कॉन्स्टिट्युएन्सी रावचेच पडले आणि हे जे 2 सध्या आपणाक सुपर पॉवर म्हणटा गोयच्या पॉलिटिक्साचे गोयच्या राजकारणाचे तांकां चॅलेंज करपाक लागून म्हाका तयार जावचो पडलो. मला 1 म्हयनो चल्ला तूं कितलो म्हण टायम घालतलो हिंगा आनी फायनली यू आर CM स्पेस फॉर RG उरलेले परत कॅन्डिडेट्स आसा तुमचे तूं खंय वयतलो फायनली यू वील बी मिसिंग युअर ओन बस. ना ह्या फावटी जे आमचे जे प्रचार आसतलो ऑलरेडी आमच्या बाकीच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचे काम जाल्ले आसा माझे सभा जाल्ले आसा मिटिंग्स जाल्ले आसा तालुका वायज आमी मिटिंग्स घेतलेले आसा सो ते जे माझे इन्वॉल्वमेंट आसतले दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन ते आता मिनिमम आसतले कित्याक लास्ट 3-4 वर्सां जाली 2 वर्सां तरी कंटिन्युअस हांव सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन भोंवला इवन वाळपय पासून माझे मिटिंग्स जाल्ले आसा सो वाळपय पासून मतदारसंघान माझे चड गांव उरलेले ना थोडेच गांव उरलेले आसा उसगांव मॅक्झिमम सोंपलेलो आसा आनी वाळपयचे कितलेशे गांव 70चे काबार जाल्ले आसा. थिवे हो माझो मतदारसंघ आसा तो सोंपोवपाक म्हाका चड टायम लागचो ना कित्याक ऑलरेडी माझे थंय कोलवाळे गांवांत माझे शिक्षण जाल्ले आसा सो मॅक्झिमम माझे क्लासमेट माझ्या वांगडा खेळपी भुरगे थंय आसा. मागीर थिवे मतदारसंघ थिवे जो गांव आसा तितूनूय थंयसरूय माझे लोकां कडेन इंटरॅक्शन कंटिन्युअस जाताले कंटिन्युअस आसले सो म्हाज्या खातीर ते थंय भोंवपाक लोकां कडेन इंटरॅक्ट करपाक ना लोकां कडेन पावपाक चड डिफिकल्ट जावचें ना अशें म्हाका दिसता. आनी दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आयज भुरगे रेडी जाल्ले आसा आनी आमचे जी लिडरशीप आसा लायक विरेश आसा आमचो विश्वेश आसा हे भुरगे आयज खंय तरी त्या मतदारसंघान वचून भुरग्यांक हेल्प करता मदत करता आनी ह्याय फुडें ते करतले. सेफ अशें हे ना सेफ्टीचे हे ना कित्याक दोनूय मतदारसंघ जर थिवी मतदारसंघ गेलो जाल्यार तोय तितलो इजी ना आनी वाळपय इजी ना कित्याक थिवी मतदारसंघ हो तुमकां सांगले तशे 2 लिडर्स आसा ते सगळे शक्ती आपली त्या मतदारसंघान लायतले आनी ज्या जाग्यार हांव रावतलो त्या जाग्यार जर 100% बीजेपीच न्हू सगळे पॉलिटिकल पार्टी आपली शक्ती लायतले सो म्हाका लागून खंयचोच मतदारसंघ सेफ असो ना पूण आमकां जिखपाची खात्री आसा. सो फायट तितलेच इक्वली आसतली इक्वली एग्रेसिव्ह आसतली इक्वली पावरफुल आसतली आनी सेफ्टीचो प्रश्न ना आमकां प्रश्न आसा तो हे 2 जे पावर जे गोयचे पॉलिटिक्स चलयता तांकां खंय तरी उडोवपाक जाय खंय तरी घरा बसोवपाक जाय. तूं पत्ते फाट उलयता पळय पत्ता उलयता पळय तूं म्हणटा चॅलेंज म्हणून बट दीस लिडर्स आर नॉट कॅन्डिडेट्स यू आर टॉकिंग टू सेफ गोवा बट एके सायडीन तूं लिडर्सांक चॅलेंज करता गोवा इम्पॉर्टंट तूं लिडर्स इम्पॉर्टंट. दोन गजाली आसा भितर पयली म्हटल्यार गोंय आमकां इम्पॉर्टंट आसात पूण जेन्ना आमी वाळपय वयताले तेन्ना त्या लोकांची जी गुलामगिरी आसा ती आमी जर पळयत लोकांक जे दबावान दवरला ते पळयत जाल्यार वाळपय मतदारसंघ हो खंय तरी खूप फाटल्यान आसा आनी तेका खंय तरी आमची गरज आसली आनी आमी जेन्ना वयता तेन्ना लोक डायरेक्ट सांगता की मनोज तूं राव हो डायरेक्ट लोकां कडल्यान डिमांड येता हो फक्त भुरग्यां कडल्यान डिमांड न्हू. जेन्ना आमचे ऑलमोस्ट वाळपय मतदारसंघान आमचे ऑलमोस्ट 90-95% आमचे डोर टू डोर कंप्लीट जाला. जेन्ना लोक वयताले तेन्ना तांकां एकूच हे येतालो आनी हेचो एक हे आसपाक शकता की मेळावली मुवमेंट जे आमी पयलीं चालू केल्ले आमी व्हिडिओज काडलेले आमी ते फुडें हाडले आनी मागीर लोकांनी ते फुडें व्हरोन लोक घट धरून लोकांनी ते जिखलेले सो तेजी सुरवात खंय तरी रेव्होल्युशनरी गोवन्स केल्ले हो इफेक्ट लोकांच्या मायंडार पडला आसतलो आनी तेका लागून वाळपय मतदारसंघान म्हाका राव म्हणून सांगता. आनी थिवे मतदारसंघ जशें तुमकां सांगले आमकां ह्या बीजेपीची जी दादागिरी आसा ती काबार करपाक जाय ह्या लिडरांक तेंचो जागो दाखोवपाक जाय. जो पर्यंत लोकांक आमी तेंचो जागो दाखयना तेंकां हे लोकांक दाखयना की हेंची जागो खंय आसा हे कितले सकयल आसा आयज ते स्वताक खूब वयर समजता तेंची दादागिरी तेंची हुकुमशाही तेंची जी राजशाही जी चल्ल्या पळय ती खंय तरी काबार करपाक लागून थिवी मतदारसंघ आसा. मनोज तूं फर्स्ट टाइम कॉन्टेस्ट करता आनी तितून आतां हो तुजो एक्सपेरिमेंट दोन हितून रावन तुका दिसना तुजे लोक तुजेर विश्वास करता तांकां ग्रांटेड घेता कारण तूं जर एका कॉन्स्टिट्युएन्सीचेर फोकस करत जाल्यार चड इम्पॅक्ट पडटलो तो. ग्रांटेड अशें कांय ना कित्याक हो डिमांड लोकांचो आसा भुरग्यांचो आसा तो ग्राउंड टीम वो एक्चुअली भुरगे आनी 2 कॉन्स्टिट्युएन्सी हे करताले पूण ते पॉसिबल ना कित्याक आयज प्रश्न असो आहा की जेन्ना आमी कॅन्डिडेट सिलेक्ट पासून करता तेन्ना सिरीज ऑफ मिटिंग्स येता आनी म्हाज्या सिटाक लागून तर इतले सिरीज ऑफ मिटिंग्स जाले इतले भुरग्यां कडेन आमकां बसचें पडलें की फायनली आमकां 2 करचेच पडले. आमच्याय कडेन आनी ऑप्शन नासलो की 2 करूंक ना जाल्यार खंय ना खंय तरी एक टीम खंय तरी डिमोटिवेट जावपाची नाल्यार फाटीं उरपाची आनी हे सगळे प्रॉब्लेम आमी पयले अंडरस्टँड केले आनी फायनली हे डिसिजन घेतले. इतले सिरीज ऑफ मिटींग म्हणटा तूं इतले भुरग्यां कडेन मिटींग घेतली म्हणटा तूं आनी हे सगळे तुका 4 कॉन्स्टिट्युएन्सीनी बस सांगता
डिफरंट आता तुका सांगता तुका जर सांगपाक गेलो जाल्यार परत आमकां सांखळे मतदारसंघानूय तेच जालें म्हाका दिसता सांखळे मतदारसंघान ऑलमोस्ट 10 ते 12 मिटींग जाले थंय मागीर आमचे सर्वेज लायले आमी ग्राफ्स पळयले कशें वयता कितें वयता भुरगे आमचे लिडर्स खंयच्या सायडीन आसा वोटिंग पॅटर्न कसो आसा खंयच्याय हेचेर पडून हे सगळे पॉलिटिकली आमी हे केले आनी बाकी फायनल जावन लास्ट आमी फायनल केले की हे 2 मतदारसंघ आमी करपाचे फाल्यां तशेंच आमकां सावथाक सुद्दां आमकां थोडे कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हाका डिमांड आसलो की तूं येवन बस अजून पासून असो डिमांड आसलो की आमी बॅकआउट जाता जाल्यार डिक्लेअर जाल्यार पूण तूं येवन बस हे डिक्लेअर हो डिमांड भुरग्यांकडल्यान कंटिन्युअस येत आसलो कुट्टाळे मतदारसंघान आसलो ज्या जाग्यार पिल्ले रावपाक सोदता थंयसर पासून तेंच्यान सांगले की तूं तेका चॅलेंज कर म्हणून सो हे सगळे घडामोडी फाटल्यान बॅकग्राउंडान घडत रावले आनी आमी कंटिन्युअस आमचो भरपूरसो टायम हितून गेलो हे मिटिंग्स घेवपाक भुरग्यांक समजोवपाक कित्याक सगळे भुरगे न्यू आसा आमी न्यू आसा आमी कितें पॉलिटिकल दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टी भशेन आमच्या कडेन कोण एक्सपिरियन्स ना जो आमकां पॉलिटिकली आमकां गायड करतलो ना मेंटर करतलो पूण हेतून आमी खंय तरी एक हे डिसिजन घेतलेले आसा आनी हांव सगळ्या लोकांकडे मागता की तेंच्यांनी ह्या आमच्या डिसिजनान वी ऑल्सो न्यू ह्या डिसिजनान तेंच्यांनी आमच्या वांगडा रावचे आनी आमकां खात्री आसा की गोंयकार आमच्या वांगडा ह्या डिसिजनान रावतले जशे ते इतली वर्सां आमच्या वांगडा रावला दोन्ही कॉन्स्टिट्युएन्सी समज तूं फाल्यां तूं जिखलो जाल्यार तें एक सोडची पडली त्या हेंच्या लोकांनी मागीर तेंचे अन्याय करता ना अन्याय असो कांय ना जेन्ना लोक निवडून हाडटा बिकॉज यू आर एक्सपेरिमेंटिंग तूं तेंकां त्रासान घालता ना एक्सपेरिमेंट हो लोकांक त्रासान घालपाचो ना कित्याक आमचो जो प्रोसेस आसतलो आमदाराचो लोकांचेर जी डिपेंडेबिलिटी आसतली तेका लागून आमचे फुडल्या 2 वीक म्हटल्यार आमचो एक फेब्रुवारी 1st वीक म्हटल्यार आमची एक वेबसायट येतली भितर एक आमदार जेन्ना निवडून येतलो तो आमदार लोकां मेरेन कसो पावतलो लोकांकडे कशी कामां करतलो तो कशी कामां करून घेतलो हेका लागून एक डिझायन आसतली सो कोणूय हांव आसूं ना जाल्यार आनी कोण आसूं खंयचोय आमदार आमचो भुरगो जालो आमचो नवो भुरगो जालो तो सुद्दां भुरगो जेन्ना आमदार जातलो तो लोकां मेरेन कसो पावतलो सर्वीस कशी डिलिव्हरी दितलो लोकांची कामां कशी करतलो हेका लागून एक सिस्टम डिझायन केला आमी सो आमदारा वयली जी लोकांची डिपेंडेबिलिटी आसा जी आमदाराक राजा करपाचो जो सिस्टम आसा पळय तो सिस्टमूच आमी काडून उडयतले सो दॅट म्हाज्या जाग्यार दुसरो सुद्दां थंय आसलो जाल्यार कोणाक प्रॉब्लेम जावचो ना तो भुरगो तितल्याच कॅपेबिलिटीन तेच पॅशनान तेच डेडिकेशनान थंय काम करता वीच कॉन्स्टिट्युएन्सी इज मोर प्रिफरेबल फॉर यू वाळपय दिली पळोवपाक गेल्यार आतां थिवी मतदारसंघान हांव चड भोंवोंक ना कित्याक तो म्हाजो मतदारसंघ आनी थंय म्हाका थोडे गांव उरला अजून भोंवपाचे थंय थोडेच मिटींग जाला पूण वाळपय मतदारसंघान हांव इतलो भोंवला थंय इतल्या गांवांत गेला आमी जेन्ना वयतालो हांव तेन्ना पुलिसांचे 2 गाडयो म्हाज्या फाटल्यान येताले आतां कोण धाडटालो कित्याक धाडटालो आमकां खबर ना पूण 2 गाडयो आमकां गार्ड करपाक आसताले आतां ते आमकां तरी खात्री आसा की ते पुलीस मॅक्झिमम पुलीस आमच्या वांगडा आसा ते आमकां सेफगार्ड करपाकूच आमच्या फाटल्यान येताले आमचेर नजर दवरपाक न्हू पूण जेन्ना वाळपय आमी भोंवताले जेन्ना डोर टू डोर करताले जेन्ना आमी वॉर्ड मिटिंग्स घेताले तेन्ना लोकांची जी प्रतिक्रिया आसली आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्सा एक तेंचो जो मोग आसलो आनी एक विश्वास आसलो की तेंकां जर ह्या गुलामगिरीसून आनी ह्या दादागिरी पासून ह्या हुकुमशाही पासून जर कोण वाटोवपाक शकता जाल्यार फक्त रेव्होल्युशनरी गोवन्सूच वाटोवपाक शकता आनी ते फक्त म्हाजेच नांव घेताले हे एवरी सिंगल डे भुरगे जेन्ना प्रोजेक्टर शो वयताले डोर टू डोर वयताले वॉर्ड मिटिंगे वयताले तेन्ना फक्त होच तेंचो फोन येतालो की लोक सांगता मनोज जाय आनी ते हे सगळे आमी कन्सिडर करून इवन उजगांव कित्याक उजगांव जर पळोवपाक गेल्यार आयज 12-13 हजार मतां भितर 6 ते 7 हजार मायग्रंटांची वोटिंग कार्डां जाल्ली आसा आनी आयज वाळपय मतदारसंघ आयज भायल्यांच्या हातीन वचत आसा आयज थंय 8,500 मायग्रंटांची वोटिंग कार्डां जाल्ली आउट ऑफ 31-32,000 सो हे खंय तरी बंद जावपाक जाय इंडस्ट्रीज आसा थंय भुरग्यांक काम ना आनी मेन म्हटल्यार 70च्या जमनीचो प्रश्न जो अजून मेरेन कोणेच असेंब्लीन मांडलो ना 50 वर्सां राणे फॅमिली आसली पूण तेंच्यांनी स्मार्टली या प्रताप सिंग राणेन आपलो मोगाचो आसलो तो रेव्हेन्यू कोडाच्या भायर दवरलो आनी लोकांक प्रजा कशी दवरली लोकांक गुलाम कशे दवरले खंय तरी आमकां सिस्टमान वचपाक जाय सिस्टम चेंज करपाक जाय आनी होच विश्वास लोकांचो आमचेर आसलो आनी लोकांनी त्या लागून म्हाका सांगले की तूं ही निवडणूक विश्वजिताच्या अगेन्स्ट राव आनी लढ आनी तेका हाडय म्हणून कितली टार्गेट जाता दोनी कॉन्स्टिट्युएन्सीन जिखपाक कितें म्हणटा कितली टार्गेट जाता दोनी कॉन्स्टिट्युएन्सीनी जिखपाक दोनाय कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमकां 100% गॅरंटी आसा की हांव जर जिखतलो जाल्यार मोर दॅन 2,000 to 3,000 वोट्साच्या वयरूच जिखतलो कित्याक आमी जे काम केल्लें आसा आमच्या भुरग्यांनी जे काम केल्लें आसा त्या कामाचेर म्हाका विश्वास आसा ते हांव घराघरान पावोंक नासतलो पूण आमचे भुरगे जे पावला भुरग्यांनी जे लोकांचो विश्वास जिखला आयज यूथ जावं जाणटे जावं बायलां जावं सगळे जाण भुरगे आमच्या वांगडा आसा आरच्या वांगडा आसा धाकटी किड्स सुद्दां ती सुद्दां उजो करीत आर्थिक सपोर्ट करता आनी आमकां गॅरंटी आसा की आमी हे इलेक्शन जे आसा ते
मोठ्या संख्येन मोठ्या मतांनी जिखतले कित्याक आयज तुम्ही पळयता आयज काँग्रेसीन आसलो फाल्यां बीजेपीन आसा बीजेपीतलो एमजीपीन आसा आनी दिसान दीस पार्टी चेंज करता आनी जी टीएमसी येयल्या आयपॅक आनी आपणाक स्वता व्हडले बलाढ्य म्हणटा आपणाक व्हडले पावरफुल म्हणटा इंडिया जिखोन येयला आयज ती काँग्रेसी कडेन अक्षरशः भीक मागता अलायन्साची भीक मागता ती मोया मित्रा काय कोण आसा ती एवरी डे प्रेस कॉन्फरन्स दिता आनी भीक मागता मेजर अलायन्स मेगा अलायन्स मेगा अलायन्स मेगा अलायन्स करून कित्याक तांकां स्वताक आपल्या पांयार जिखपाची खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टी कडेन कापासतात ना खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टीक गॅरंटी ना ही गॅरंटी रेव्होल्युशनरी गोन्स घेवन चलता आनी रेव्होल्युशनरी गोन्साक फुल कॉन्फिडन्स आसा फुल गॅरंटी आसा की लोक आमच्या वांगडा रावतले हे जे घाण राजकारण आसा ते घाण राजकारण आनी जी असेंब्ली जी आसा दूषित जाल्ली आसा ह्या डिलजांक लागून ती असेंब्ली परत क्लीन करपाची शुद्धीकरण करपाचें काम फक्त रेव्होल्युशनरी गोन्सूच करपाक शकता.